गोंयकार भाव भयणां सगलीं देव बरो दीस दिवं. दिसाचो व्हिडिओ पळयता तेका आनी रातचो पळयता तेका देव बरी रात दिवं. हेल्पिंग हँड्स ऑफ बेनावली पेडा थंयसर भुरग्यांनी म्युजिकल शो घडोवन हाडला. 8 तारखेर मार्चाचे 8 तारखेर 7:30 वरांचेर स्टार्ट आनी बरे बरे सिंगर आसात बरे आनी तुमी सगल्यांनी येवचें. फ्रांसीस देदुये टॉप लिस्टाचेर आसा. तुमी पळयला नंबर 1 ब्लास्टिंग पावरफूल सिंगर फ्रांसीस देदुये. तसोच आमचो रॉन्स आनी बरे जायते जाण एक्टर आसात. तांची नांवां सांगूंक गेल्यार म्हजो व्हिडिओ व्हडलो जातलो आनी म्हाकाय म्हज्या फ्रेंडांनी आपोवन येयला. पूण म्हाका आपण नांव कांतार करपाचो आसा वो कितें करपाचो आसा तरी पूण हांवें बेश्टें हें केलां. कासिंग बेश्टें चयता हांव कितें जाता तें. म्हगे कितें जाता जाल्यार ऑन द स्पॉट जाता. त्या फ्रेंडांनी म्हगेलो फोटो घातलो थिंगा यो म्हणलो म्हळ्यार पळयता हांव कितें जाता तें. आतां कार्नवालाचोय टायम आनी कार्नवालाकूय हांव सारको बिजी आसता आनी चयता म्हजे लागीं कितें घडटा जाल्यार मागीर एक बारीकशें कांतार कितें तरी घेवन येतलो. पूण एटलीस्ट हांव थंयसर आसल्यार तांकां एक रिस्पेक्ट असो दितलो. कित्याक त्या भुरग्याक जायतो त्रास काडून म्हाका आपयला आनी सदांच कांय हांव आसना गोंयांत. तुमी जाणात आयज हांगासर आसल्या फाल्यां थंयसर आसता. हे ना मुजत आहा पोता हा बाबा हय खंय गेल्लो हा गड सांग तूं सांगपाची. एक मिनीट हा. तुमी सगल्यांनूय येवचें बेनावली पेडा 8 तारखेर मार्चाची 7:30 वरांची. हावजी प्रायस 13 लाख आसा. 10 lakhs आय आनी 2 lakhs. सगल्यांनी येवचें. 1000क 3 हावज्यो. काळजासान देव बरें करूं आनी सगल्या गोंया आसलेल्या बरें तुमी पावयाय. कोणाच्या बाळ्या नशिबान एक हावजी लागून ग्रेस जाल्यार जालो.